प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू तुका मोहिमा तुका अर्गावंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करताव आमी गायन प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू मोडव्याचो होर तुका भोजन करता आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता सगळी रचना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू सूर्या चंद्री आनी तारा जोमो उजवाड फाकोन परकोण करता तसो तूच मा सूर्या आमी परजोड तुजो प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू आनीक एक सकाळ आनीक एक दीस आनी ह्या नव्या दिसा तुजे शी आमी धांवून आयल्या बो पवित्र संस्काराक भेटूंक नमान करूंक बसूंक बो पवित्र संस्कारान जेजूच्या बो पवित्र काळजाक आमचो मोग दाखोवंक हे नवे सकाळी दुनिया तुजी शी आमी धांवून आयल्या तेन्ना आख्खें आमचें जिवीत तुज्या हातान आमी घालूंक सोदता कित्याक तूंच आमचो गवळी तूंच आमचो सांगाती तूंच आमचो शारोती देखून सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान आनी सगळे सक्तीन आमची मान खोल भागावन तुका एकल्याच खऱ्या जिव्या देवा परनिपाट आनी नमस्कार आमी करता Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you in Jesus. Father, we
Holy Spirit, with Father and Son, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. We adore you, Holy Spirit. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. या महिन्याच्या पहिल्या शुक्राराक जेजूच्या पवित्र काळजाक आमचे काळीज भेटूंक आमी हे सकाळी हाजीर आसा. पवित्र संस्कारान जेजू आसा, खरो जीव देव. आनी हो आमचो खरो जीव देव आपूण पयस रावन पडना, पण आमच्या जिवितांत मिसळ जाता. आनी आमच्या जिवितांत मिसळ जावन आमचें अर्पण तो मानून घेता. देखून हे सकाळी जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवया आमचें मन, आमचें काळीज, आमची कूड आनी आमचो आत्मो जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी भेटोवया. आयच्या दिसाचो आमचो वावर, आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमची खुशालकाय जेजूच्याच पवित्र काळजाची प्रेरणा घेवया आनी ताच्या हातांत घालुया आमचे निर्णय, आमच्यो मांडण्यो, आमचे प्रकल्प. ह्या नव्या दिसाक नव्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो, नव्या मनशांकूय आमी भेटतले. आमचे आदले संबंदूय आमी फुडें व्हरतले. हे सगळे आमचे संबंद वा आमचे इंटरेक्शन दुसऱ्या बरोबर हे पवित्र सकाळी जेजूच्या हातांत घालुया. भेटयता दुनिया तुका आमचे शिकप, आमचे जॉब्स, आमचो वावर, आमची सर्वीस, आमचो पगार. नवो म्हयनो जेन्ना सुरू जाला भेटयता दुनिया तुका आमचें आख्खें जिवीत. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो गवडी म्हूण आमी मानून घेता. आमची नदर पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूचेरूच दवरुया. गवडी तो आमचो. He is our shepherd. स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. सोबत गाऊया. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह मुझ पे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है हरियाली
वहाँ मुझे तू ले चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहें मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ दिव्य सत्य की छाया, वहाँ मुझे तू ले चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहें मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है घर कोई, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ नहीं है घर कोई, वहाँ मुझे तू ले चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहें मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू लिए चला। जहाँ बहे झरना मीठा, वहाँ मुझे तू ले चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहें मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी, तू चरवा, वहाँ मुझे तुम ले चला। तू है स्वामी, तू चरवा, निगाहें मुझ पे तेरी सदा। स्वामी, तू चरवा, वहाँ मुझे तुम ले चला। आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, भो करून जेजूचे भोव पवित्र काळजाक आमचें अर्पण, आमचें जिवीत जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी संस्कारून दिवया. ह्या वेळार आमचे ताळे उबारून ही संस्कारणी आमच्या जिविताची, आमच्या कुटुंबाची, आमच्या वावराची, आमच्या वस्तूची व्हडल्या ताळ्यान आमी करुया. कोणाकूय मागणें करूंक दिसता, संस्कारणी करून जेजूच्या काळजाक तुजें जिवीत भेटोवंक व्हडल्या ताळ्यान ही मागणें करची.
very badly. For you, Jesus, by the victory in the Last Supper, we are still talking of. Because your own talents, the artist used your God-given talents, not realizing that coming from heaven. Still, we are forgiving them. Lord, bless them not to do such things. Lord, I thank you for giving me. Thank you, Jesus, for all your blessings. Jesus. I thank you for your abundant love and mercy to me, to all those around me, my family members, my friends, my work. On this first Friday, Lord Jesus, I want to consecrate myself to your Sacred Heart, Lord Jesus. I want to consecrate myself, each and every member of my family, my work, and all my activities, all the responsibilities that you have entrusted to me, Lord. Use me as your instrument, Lord Jesus, that I may be faithful to you. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. On Sunday, we celebrate the feast of Saint John Mary Vianney, also known as Pastor's Day. Saint John Vianney faced many hardships. The first parish where he was sent to, a small town in France, the people there did not respect God and were not religious. But he kept praying, "Oh my God, grant me the conversion of my parish." And the next day, there was one man who came for confession. And soon after, people came not just from his parish, but from all over the world. He had one simple saying: "Here is a rule for everyday life. Do not do anything which you cannot offer to God." Let us reflect on this, and whenever we feel like doing something sinful, let us ask ourselves, is this something I can offer to God? Will God be happy with this behavior of mine? And on this Friday, which is dedicated to the Sacred Heart of Jesus, let us remember this experience of Saint John Mary Vianney. When he used to pray, he used to keep looking at Jesus, and he said, "I look at him and he looks back at me." Sometimes this is all that we have to do during prayer. We simply need to look at Jesus and let Jesus look back at us. When we look into our own prayer lives, let us use these experiences of Saint John Mary Vianney to discover how close we are to God. Do we stop and let God look at us in love? Do we feel His presence wash over us? Sometimes we just need to rest and let God's love overcome us. Thank you, Lord, for everything. Jesus, I surrender and consecrate myself and my family to the most sacred heart. Leave our hearts like unto thine, O Lord. Thank you, Lord, for praise you.
Lord Jesus, we would like to lift up our Holy Catholic Church, which was established 2000 years ago. We would like to lift up our Pope, bishops, priests, clergy, all those people working beyond the land. Bless them with good health of mind, body, and spirit. Lord Jesus, graciously hear our prayer. जेजूचें भोव पवित्र काळीज, काकलुतीचो सागर, जेजूचें भोव पवित्र काळीज सगळीं देणी आमकां फावो करता. जेजूचें भोव पवित्र काळीज आमचें जिवीत समजता. कितें भाशेन ह्या दिसांनी जायतो पावस पडून जायते कडेन निसणटण जाला, जायती बुट्टी आयल्या. केरला, वायनाड हांगासर लँडस्लायड जावन जायतो लोक मेला, जायतो लोक सांडलेलो आसा. अजून पासून रेस्क्यू ऑपरेशन्स चालू आसा. आमच्या शेजारच्या कर्नाटकांत लँडस्लायड जाल्या, रस्ते उडोवन गेले. आमच्या गोंयांत कालच्या दिसाक भोव करून जायतो पावस पडून नॉर्थ गोवा भोव करून जायत्यांचीं घरां बुडल्यांत, रस्ते बुडल्यात, मोटरां बुडल्यात. सगळें आमी जेजूच्या हातान घालुया, आमची काकूत कर म्हूण मागुया, आमची सगळीं पातकां भोगोस म्हूण मागुया, मनीसकुळाक वाचोय म्हूण मागुया. जेजू, आमचे जण एकल्याचें जिवीत, आमचे जण एकल्याचें अस्तित्व, आयडेंटिटी, आमचो वावर, हेर सगळें जें आमी कितें करता तें तुज्या हातान आमी घालता. तुजी काकूत आमचेर देंवय, तुजो मोग आमकां पाठय. मिसाचे भेटेक आमी तयार जाता आसतना आमची सगळीं इंतेसांवां आयज ह्या आल्ताराचेर आमी उबारूंक सोदता ती तुज्या हातान आमी दिता. ह्या वेळार वगीच रावन तुजी सगळीं इंतेसांवां आयच्या मिसाचे भेटेन ह्या आल्ताराचेर हाड. भोव करून जीं कोण बरीं नात तांचे पासत, जांचें जिवीत खतऱ्यान आसा तांचे पासत, जांची काळजां फापसुल्लीं आसात, दुखोवल्लीं आसात तांचे पासत.
जे कोण चुकल्या तांचे चुकींत आसा तांचे पासत आमच्या राज्याचे आनी देशाचे निर्णय घेवंक ह्या दिसांनी भासाभास करूंक एकठांय जाल्ली आमचे असेंब्ली आनी पार्लमेंटा पासत वेगवेगळे तरेचो वेव्हार बिझनेस करतल्या पासत सगळें जें आमी कितें करता सगळें जें आमचे मुखार आसा तें जेजूच्या भोव पवित्र काळजाकूच आमी भेटोवया. जेजू काळीज तुजें आयदोण कृपेचें वारोय तुजी कृपा नित्या काळजांत म्हज्या जेजू काळीज तुजें आयदोण कृपेचें वारोय तुजी कृपा नित्या काळजांत म्हज्या गोर काळीज म्हजें गोर काळीज म्हजें गोर तुज्या काळजाचें शांतुलो शांतुलो लानिकायेचें गोर काळीज म्हजें गोर काळीज म्हजें गोर तुज्या काळजाचें शांतुलो शांतुलो लानिकायेचें Moją graça cora e Jesus te abbiamo abbiamo fuesora dismetro Altricivo pidor sorta Hallelujah, mayor coro, Isna bendica Jesaya, Mahor patka Shidudoro. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा दिसा के मिसाचे भेटेन तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सपून गेल्ल्या सेबस्तियाना कॉस्ता तिच्या 3ऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान तिका सर्गीचे सूख फावो करूंक आनी तांच्या गोराब्याक फावो ती बुजवण दिवंक मागुया. दुसरें तेसांव आमी भेटयता देवाक दिनवासून एडम रॉड्रिगीस आपल्या 21व्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिनवासून ही भेट भेटयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी जबाबदारेचो मनीस ताका करूंक मागुया. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. फ्रँकलीन राफाएल पेरेरा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी सगळ्या वायटांतलो ताका निवारूंक ताचे पासत मागुया. बेनेडिक्टा रॉड्रिगीस आपले बरे भलायके पासत मागूंक लायता. हेर सगळी आमची मागणी आमचेच पासत आमच्या फिरगोजे पासत 400 वर्सांची आमची तयारी करता आसतना आमच्या फिरगोजकारांचेर आनी आमच्या फिरगोजेच्या सगळ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. हेर सगळी आमची मागणी ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया.
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी आज पाप साहेबाचे इंतेसांव आमकां हे भाशेन मागूंक लायता. आमी राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागूंक पाप साहेब उलो मारता. राजकीय फुडारी आपले पोरजेचे सेवेक आसूं मनशाचे पुराय उदारगतीक आनी समेस्तांच्या बरेपणाक वावरूंक, नोकरेंतल्यान भायर पडिल्ल्यांची काळजी घेवंक आनी गरिबां सगळें मुख्य लक्ष तांणी दिवंक खरीत भाशेन पाप साहेबाचो उलो आमचे सवे. तर आमी खरीत भाशेन ह्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागुया. अदीक आनी अदीक देवाक मानता तशें तांणी पोरजेची सेवा करूंक आनी अदीक आनी अदीक सगल्यांक भोव करून मनशाचे पुराय उदारगती खातीर आनी समेस्तांच्या बरेपणा खातीर ते दिसपोटी पोट तिडकीन वावरूंक म्हूण आमी तांचे खातीर मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें इसरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बूड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांगपार मरे सगळ्या देदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. आमच्या ह्या प्रांतांत भोव करून गोंयच्या राज्यांत आमी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागुया. आमच्या गोंयचे अदीक आनी अदीक पर्यावरणाचेर तांणी काळजी घेवंक. ह्या दिसांनी निसणटण जाता ते आमी पळयता. देवान आमचेर भोव करून अदीक आनी अदीक हो पावस घातला खरो, पूण आमची मनां अदीक उजवाडाय म्हूण आमी सगळ्यां खातीर मागुया. देवा, तुजेर पातयेतोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांचतान आमचें काळी सदांकाळ तोगतल्या देण्याचेर दवरच्या सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हें आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासूच चलयता सासणाच्या सासणाक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोखीम जोशुएचो पूत जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवडकेचे सुरवातेक जेरेमियासाक सर्वेस्पराचें हें उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बुजूंक येता त्या जुद्यांच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका फर्मायल्यान तीं उतरां तुवें कळीत करूंक जाय. एक पूण उतर चुकयनाका. घडये तीं आयकतलीं आनी जण एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार तांच्या खोर्तुबांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नश्ट धाडचो ना. तूं तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्या ते सुमती प्रमाणें तुमी चलना जाशात जाल्यार आनी तुमचेशी परतून परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांच्या उतरांक तुमी कान दिना जाशात जाल्यार शिलोक हांवें केलां तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी प्रितोमेवेल्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमियास हीं उतरां उलयतना एदनिकांनी
प्रवेद्यांनी आनी सगळे परजेन ती आयकली. सगळे परजेक सर्वेस्परान सांगूंक लायलोलें तें सांगून जातच येदनिकांनी आनी प्रवेद्यांनी ताका धरलो आनी म्हणलें, तुमी मरूंकूच जाय. हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यंत उरो नासतना पाड जातलें. अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय? आनी सगळे परजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरोमियासाक वेडो घालो. देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक सर्वेस्परा. परतून म्हणया, कारण नासतना म्हजो दुयेंस दवरतात ते, जाल्यार म्हज्या माथ्यावेल्या केंसां परस चड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक म्हजी बाबड्याची सोकत पावना. तुमचें हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें बाबानो तुमकां परत दिवचें? जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केबडां सोंसतां. तुजेच पासत लज भोगतां देवा. देखूनच जाला हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हज्या खाशा आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका खेंटात तांच्यो केन्यो म्हजेर पडटात. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगीनच म्हाका प्रसून जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागतां सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. देवाचो शब्द सासणांक तोखता. त्याच शब्दाची बरी खबर तुमकां परगटल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळे. जेजू आपल्या काशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मितां करची पदवी हाका खंयची? ओ तिवयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुसे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणो सगळे आमचेच मदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेसून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या काशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वाशीक लागून जेजू तुवें चडशीं विस्मितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आनी कांय बरें पाप साहेब आमकां आज राजकीय फुडाऱ्यां खातीर मागूंक लायता. कोण जाय ते राजकीय फुडारी? आमचेच मदें विचून काडलेले आमी फुडारी आमकां नेमतात.
आयचे दिसाक पयलें वाचप कितें तरी आमकां बेस बरें आमच्या जिविता वयर नियाळूंक आमकां सांगता. कांय बरीं उतरां देव जेरेमियास प्रवाद्या वरवीं उलयता आनी म्हणटा तुजे पोरचेक सांग म्हजी पोरजां सगलीं पाड जाल्या, म्हजी पोरजां म्हजी सोशियली पयस गेल्या. तांचे लागीं तूं देव मंदिरांत तांकां आपय आनी उलय, कित्याक सगल्यांक जेन्ना तूं सांगतलोय शिडकायतलोय तेन्ना ही पोरजां म्हजीं उतरां आयकूंक गरजेचीं. बाबा जेरेमियास आपल्याक दिल्लें कार्य खरे भाशेन आनी बरेपणान तो करता, कित्याक जुदाचो जोसियाचो पूत जोखीम त्या वेळार थंय राजवट चलयता आनी तो जेरेमियास प्रवादी बेस बरें जाणा आसता. ताच्या काळांत पोरजां सगलीं जोडी मोडी आपल्याक जाय तशें दुसऱ्या देवांक पुजतालीं, आपल्याक जाय ते भाशेन जियेतालीं, बेमर्यादीन तीं जियेतालीं. आनी अशेंच हो प्रवादी उठ्ठा आनी सगल्यांक तांकां देवाचे सुमूर्ती पोरमोणे तीं चलोनात देखून तांकां तो शिडकायता आनी तांच्या तोंडार ते वायट करता त्यो सगल्यो वस्तू सांगता देखून सगलीं मोरोंक पावतलीं, सगल्यांचेर पाड सगलें निसणटोन येतलें म्हूण तो शिडकायता. तेन्ना पोरजां ताका सगलीं भाव भयणीनो थंयसर मंदिरांत वेडो घालतात. मुगार भाव भयणीनो आमच्या ह्या देशांत भोव करून आमच्या ह्या गोंयच्या राज्यांत ह्या दिसांनी भरपूर पावस पडटा तो आमी पळयता. जायते फावटी घडयेक आमी पर्यावरणाचेर विबाड केल्लो, पर्यावरणाचो खेळ केल्लो, पर्यावरणाचें निसणटोन केल्लें आमी बोबाड मारता. बोबाड मारतल्यांक आमी एक्टिविस्ट म्हणटा आनी म्हणटा हांकां आनीक वावर ना, फकत ह्योच वस्तू करतात. बाबा भयणीनो कोण ना कोण तरी आमचे मदें प्रवादी कशें उपजोवंक गरजेचें आनी हे प्रवादी हे एक्टिविस्ट आमी कसलेंय तांकां नांव दीत पूण तें कार्य आपलें करतात. आज आमी म्हणटा राजकीय फुडाऱ्यांनी आमचें गोंय विबाडलें. कित्याक जायत ताणें विबाडलें? कित्याक आमी तातूंत सहभागिली कशे तांच्या सांगाताक भागीदार जाले. कशे भागीदार? आमीच आमची भाटां बेसां विकलीं, आमीच आमच्यो वस्तू पाड करूंक तांकां दिल्यो, आमी जागृताय दिता आसतना सुद्दां शेडेमोडाय दाखयली. आमीच जेन्ना भाव भयणीनो ओदीक आनी ओदीक वस्तू घेवंक आमची भाव भयणी यास बाळगूंक आमकां आनीक आनीक व्हडलीं व्हडलीं फ्लॅटांनी रावंक आमी भाव भयणीनो पर्यावरणाचें निसणटोन केलें. हो पावस पडटा जाल्यार आमकां शिडकावणी जशें सदोम आनी गोमोरा तांचें पातक म्हणूनय भाव भयणीनो तांचे आशेक लागून हें शार सगलें निसणटोणाक पावलें. ते भाशेन आमचेंय घडी एका दिसाक निसणटोन जातलें. हांगातान प्रवचन जायते यादनीक देव मंदिरांनी करतात पूण पोरजां फकत मागणें करूंक जायना. आमी भाव भयणीनो अदीक आनी अदीक आमची चाल बदलूंक गरजेची. अदीक आनी अदीक पर्यावरणा विशीं आमीच मुखार सरूंक गरजेचें. आमी भाव भयणीनो उपाय घेता तेन्ना दर दिसाक हें पर्यावरण राखूंक आमी पावता. जायते फावटी आमकां सांगतात झाडां पेडां रोयात, अदीक आनी अदीक तुमचें वातावरण हिरवें करात, तुमची सर भोंवतणी नितळसाण सांबाळात. तुमी भाव भयणीनो तुमच्या शेजाऱ्यांक जेन्ना तुमी पळयतात जायते जाणांक भाड्यान दवरतात. कसलीं मनशां तीं? आमी नकळो आमकां आस अदीक आनी अदीक भाडें ताचो पयसो रेंट आसा तें आमकां मेळचें. मनशाची आस केन्नाच खबर जायना. नाका लागून आमीच नको कितें करता तें. जायते फावटी आमी राजकीय फुडाऱ्यांचो आमी गुन्यांव करता पूण गुन्यांवकारी आमी पोरसां. कित्याक आमच्यो वाटो आजून आमी बदलूंक तयार आसना. आमचे भाव भयणीनो खावपाच्यो पिवपाच्यो वस्तू आमी भाव भयणी आजून सुदरूंक ना. कित्याक त्योच वस्तू प्लास्टीक टर्मोकॉल आमकां जाय ते भाशेन वस्तू आमी वापरता. आमकां जाय ते भाशेन ह्या पर्यावरणाचें नुकसाण आमी करता जाल्यार दुसऱ्यांक आनी आमी भाव गुन्यांवकार करून कसलो फायदो? आमची आस बाळगूंक आनीक आनीक तितलेच वेपार धंदो आपलो वेपार वाडयत आसात. आमची आस बाळगूंक अदीक आनी अदीक घरां बांदतात. आमची आस बाळगूंक आमकां पयशे मेळूंक आमी अदीक आनी अदीक वस्तू भाड्यान दिता.
अदीक आनी अदीक भाव भयणीनो मनशांक ह्या आमच्या राज्यांत धाडटा. कॅरींग कॅपेसिटी म्हणटात, आमच्या गोंयांत कॅरींग कॅपेसिटी आसा ती भोव थोडी, कित्याक माणकुलें गोंय अशें आमी म्हणटा. अदीक आनी अदीक पळोवंक गेल्यार आमी कॅरींग कॅपेसिटी आसा ती वाडोवन गेल्या. आनी आमी जेन्ना बाजारांत वेता, आमच्या शारांनी वेता, आमी पळयता कितलींच मोटरां, कितलींच भाव भयणी आडकोड्यो, कितलेच जॅम, ट्रॅफीक जॅम, कितलेच एक्सिडेंट, कितलेच आमचे मोदें भाव भयणीनो वयर सोंकला. कोण करता काय? आमी करता. देखीक आमचेच आमी उदाहरण घेवया. आमचे इगोर्जेन आयतारा दिसाक मिसाक येवंक लागशिल्लो लोक आसा तो सगळीं मोटरां आनी मोटरसायकली घेवन येतली. आमी चलून येवंक सोदिना. आमचे पांय दोन देवान दिल्या ते वापरूंक आमी सोदिना. जायना आमचे पांय जड जातात. आमचे भाव भयण्यो जायत्यो वस्तू आमी सोडून दिवंक गरजेच्यो. जायते सॅक्रिफीस आमी करूंक गरजेचें. आमच्या चॅरिटी बिगिन्स एट होम अशें म्हणटात. तर आमी सगल्यांनी पयले सुवातेर हे उपाय घेवंक, आमच्या हे पोरजे खातीर, भोव करून आमच्या पर्यावरणा खातीर आमी वावुरतना आमचेर येतली पिडा, आमचेर येतले नोश्ट, आमचेर येतले कोश्ट आतांचतान आमचे पिळगे खातीर आमी पयसावंक वावरूंक आमकां करपा मागया. नाजाल्यार जेसू भाशेन आमी जातल्या. जेसू आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताका तांणी नाकारलो. ओ तेवयाचो पूत, ओ कोण आमकां सांगता तो? ताची भावा भयण आमचे मदें आसात. तेच भाशेन आमचे फिरगोजीन जाता. पादिगाराचें भाशण सदांचेंच, पादिगार पातकूर सदांचे वस्तू त्यो सांगतात. आयकूंक आमी राजी आसना. आज आमचें मन उक्तें कर, उजवाडाय म्हूण आमकां सगल्यांक करपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C32 पेज नंबर 42. C32. म्हज्या भाव भयण्यो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलेंच आहा म्हूण मागात. हे तुमच्या तकलें बलिदान आपल्या मनाखाने पयलीं आमच्या लागी पवित्र विचार मानून सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका भोगता, ती तूं दोयीन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सासणाचे देवा सर काडयांचो ते आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकोड तुवें रोचली ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदांत करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकणटा तारोण मेलोली तुजी पोरसां सर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस करतो स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान भूत स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नवी येता ताका सोय भूत स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन भासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोनी मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापाक, सिमांव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळे यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदता आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. दर दिसाक पर्यावरणाची जबाबदारी आमी घेवंक आनी खरेंच आमच्या जिवितान आसलेली आस आमी सोडून दिवंक जायते फावटी आमकांच न्हय पूण समेस्तांच्या बरेपणाक दिसपोटी आमी वावरूंक आमकां जेजू सर्गीच्या देवाक आमचो बाप म्हणून शिकयता. ह्याच बापाची भुरगीं कशीं एकामेका सवें मोगान जिवंक सर्गीचें राज हाडूंक जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी फुडें दिवं नाका पूण वायटांतले सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकडी सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म तांगणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जे कुशे परमन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेत आनी राजपूत चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
पोरजे खातीर आपलो जीव प्राण दिवन बरेपण हाडूंक आयलेलो वस्तो सोमी देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिव नाका. आमेन. सगळीं उबी रावया. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस ना
Tu borbiasz Jezu, chitan maka. Tu jagayani, tu makaripo, vegro ausoro, kodi diunaka, wai dusmana lo, Tu Jesus Dio, rumah kapolna, Bapa sabari, थोडो वेळ उगी रावन जेजूच्या काडचा लागीं मागुया. उदीक आनी उदीक आमकां सगल्या वायटांतली निवार. वायट विघ्न येता ते आमचे वयलें पयस कर. आमचेर येतेली सगलीं वादळ मोडां हेंच जेजूचे निर्मोळ काळीज आमकां निवारतलें. जेजूच्या ओमोडीक रोगतान आमकां सांबाळ. आमकां जेजू आमची काकलूत कर, तुजी पोरसां तुजे लागीं मागता. हेंच मनान धरून हो पावस तोडो करूंक आनी बो करून बुडल्यान तें घरां तांकां आसरो मेळूंक आमी हो जेजूच्या काळजाचो तेस करतल्या. म्हज्या उसव्याक आसात ती म्हणटली बऱ्या नेटवायच्या काळजा जेजूच्या तुलोबाक काळजा जेजूच्या दुलोबा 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 काळजा जेजूच्या सावत आमची बऱ्या नेटवायच्या काळजा जेजूच्या तुझ्या काळजा सारखी दुलोबा काळजा जेजूच्या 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 पतावीन काळजा क्वार मरीच्या कोरमुशें काळीजच्या काळजा सारकी सावत आमचो मोग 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 सावत आमचें तर बऱ्या नेटवाय काळजा जेजूच्या तुझ्या काळजा सारखी दुलोबा काळजा जेजूच्या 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 दुलोबा काळजा जेजूच्या
आमचो मोग कोताबील काळजां कोरमलीच्या बलियानी तुवेंच्या काळजा जेजूच्या कोरमचे काडीच्या काळजा सारखी ग्लोबल काळजा जेजूच्या जावं तो आमचो मोग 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 कोताबीन काळजा आंकोर मरीच्या पवित्र काळजा जेजूच्या कोत नासलेल्या काळजांक वरमरीच्या प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरा वरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोवचें कोर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र पिडेस्तांक आमी कोमयाव दिवचे आसले ह्या शुक्राराक दिवचे ना येता त्या शुक्राराक आमी दितले म्हणटकूच चोत्रायदोची येता त्या शुक्राराक आमी पिडेस्तांक कोमयाव दितले पावसाक लागून आमी भायर सरचे नात म्हणटकूच येता त्या शुक्राराक तुमी पिडेस्तांक किरीत भाशेन तयार दवरचे म्हूण आमी मागता सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा फाल्यांच्या दिसाक किरीत भाशेन म्हयन्याचो पयलो सोनवार म्हणटच डिवोशन टू द इमॅक्युलेट हार्ट ऑफ मेरी सकाळच्या 6:30 वाजता ती करतली किरीत भाशेन तुमी येवन ह्या मागण्यांत वांटो घेवं म्हूण ती मागतात सगल्या पातक्यां खातीर किरीत भाशेन फाल्यांच्या दिसा ती मागतल्यात शेवटाचें गायन आमी करतले आज किरीत भाशेन आमच्या बाबाचो इंतेर आसा आमचे फिरगोशीन फ्रांसीस द सिल्वा किरीत भाशेन 3:30 वाजता आसोय हांगासरलो तो भायर पडला ताचो इंतेर 3:30 वाजता जाता काळीज तुझे आय